जेरेमियास 31वो आविसूर. ते दीस येतोच उलयता तो सर्वेस्पूर इस्रायलाच्या सगळ्या घराण्यांचो हांव देव जातलों आनी ती जातली म्हजी परजा. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, झुजांतली वाटोवल्यांत तांकां ओरोण्यांत बोगसणें मेळ्ळां. इस्रायल आपल्या समाधानाच्या जाग्यार वेता. हांव तुका पयस थावन दिश्टी पडलो. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केलो. देखून दयाळ मोगान हांवें तुका म्हजेशी ओडून हाडला. इस्रायलाचे पोरजे, हांव तुका आनीक एकदां बांदून काडटां आनी तूं नव्यान बांदोन येतली. नव्यान श्रृंगारांनी नेटोयल्ली आनी ढोलकी वाजोवन आनंदान उडून नाचून तूं भायर सरतली. सामारियेच्या दोंगरांचेर तूं नव्यान दाकां मोळे लायतली आनी ते लायतात तींच तांची फळां खातली. एफ्राईमाच्या दोंगराचेर पारेदारांनी ओशी बोब मारपाचो दीस येतलो. उठात, सियोन दोंगरार चडून वचुया, सर्वेस्परा आमच्या देवाशी वचुया. कित्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता, जाकोबा खातीर आनंदाचे उल्हास सोडात. राष्ट्रांच्या फुडाऱ्याक जय जयकार करात. परगोटात, वाखाणात, आड्डून सांगात, सर्वेस्परान आपले पोरजेचे इस्रायलाच्या उरलोल्या जोम्याचे तारण केले. पळयात, उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडटलों आनी प्रितुमेच्या पयशिल्या शिमांतावन तांकां जमा करतलो. तांचे बराबर कुड्डीं, तशें थोंटी, गोरबेस बायलो, तशें भालंतेराक पावलेल्यो बायलो सगळीं मेळून एक व्हड उरपोंज हांगा परतून येतली. दुकां वारोवन ती परदेसांत गेल्ली. बुजवण दिवन तांकां परतून हाडटलो. आदलून पडनात तसल्या सपाट मार्गार हांव तांकां उदकाच्या व्हाळां सरशीं व्हरतलों. कित्याक इस्रायलाक हांव एक बापूय आनी एफ्राईम म्हजो मालगडो पूत. राष्ट्रांनो, सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात. पयशिल्या किनाऱ्यांक आनी जुव्यांक परगोटात. तांकां सांगात, जाणें इस्रायलाक दुस्पट आयलो तोच आतां तांकां जमा करूंक वेता. जसो गवळी आपल्या हिंडाक राखता तसोच तो आतां तांकां राखून दवरतलो. कित्याक सर्वेस्परान जाकोबाक मुक्ती दिली. ताचे येवन बलिश्ट हातांतलो ताका मुक्त केलो. आनंदान गावून उलासून ती सियोनाच्या दोंगरार चडून येतली. सर्वेस्पराची उदोंड वरदानां घेवंक जमा जातली. गंव, नवो सोरो आनी जैतुनाचें तेल, मेंढऱ्यांची आनी गोरवांची पोरां ही सगळीं वरदानां घेवन मुरगोडटलीं. बरे शिंपलोले बागेवरी तांचो जीव रसरसतलो. ती आनीक गळून पडची नात. तेन्ना चेडवां आनंदान नाचतलीं. तरणाटे आनी जाणटे खुशाली करतले. तांचें दूख काडून ताचे बदलेक हांव तांकां सूख दितलो. तांकां बुजवण दितलो. तांच्या त्रासां कोश्टां उपरांत तांकां आनंद भरीत करतलो. उलयता तो सर्वेस्पूर. बऱ्या बऱ्या जेवणां पिण्यां म्हज्या यादनिकांक खुशाल करतलो. म्हज्या सुभां देण्यांनी म्हजे पोरजेक दादोशी करतलो. उलयता तो सर्वेस्पूर. सर्वेस्पूर अशें सांगता, रामा गांवांत विलापाचो आनी रुदनाचो आवाज आयकूं येता.
राकेल आपल्या भुरग्यां खातीर रुदन करीत आसा. आपल्या भुरग्यां पासत ती बुजवण घेना जाली, कित्याक ती आतां नातूच. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुजें रडणें बंद कर, तुज्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काड, कित्याक तुज्या कोश्टांक मेळटली मजुरी आनी ती दुस्मानाच्या देसांतलीं परतून येतली. तुज्या फुडारा विशीं बोरवांसो दवर, तुजीं भुरगीं आपल्या गांवघरा परतून येतलीं, उलयता तो सर्वेस्पोर. म्हजे पोरजेचो विलाप म्हज्या कानार पडला. एका तोरण्या शिक्षण घेवंक नासलोल्या बैलावरी तुवें म्हजेर चाबूक मारलोय. आनी हांवें तो चाबूक घेतलो. तूंच आमकां परतून हाड आनी आमी परतून येतले, कित्याक तूंच सर्वेस्पोर आमचो देव. कित्याक आमी तुका पाट केल्ली, पूण आतां आमी परतून येता. आमी वायट केलां म्हूण आमी समजल्या. आतां आमी दुखीन हड्डें बडयता. आमकां बरीच लॉज भोगली, तोंड धामचें पडलें. आमचे तरणे पिरायेच्या कर्तुबांचो आमी अजून बेमान भोगता. इस्रायल म्हजो मोगाचो पूत न्हय, तो म्हजो इतलो हेरां परस अपुरबायेचो भुरगो की जितले पावटी ताच्या पातकांचो उगडास करता, तितले पावटी म्हजें काळीज ताचे पासत कळवळटा. देखून म्हजें काळीज ताका अंतरेकून अंतरेकता. देखूनच म्हजी कोनवळाय तांचेर व्हांवत व्हांवत आसा. उलयता तो सर्वेस्पोर. रस्त्यार तुमकां वाट दाखोवंक पाटयो उबारात, शिमो दाखोवंक नीस मारात. मार्गाचेर चत्राय दवर. ज्या मार्गान तुमी गेल्ल्यात ताचेर तुमचें लक्ष दवरात. इस्रायलाचे पोरचे परतून ये. ह्या तुज्याच नगरांनी वावरूंक परतून ये. ओ विस्वासी पोरचे म्हजे, कितलो काळ तूं पाटी फुडें सरतली? सर्वेस्पोर पृथ्वीर नवें कितें रचून हाडटा. एक बायल नव्यान आपल्या पोतीचे वेंगेंत चल्ली. जाकोबाचे नवसरणेची बासावणी. सरशक्तिवंत सर्वेस्पोर, इस्रायलाचो देव अशें सांगता, तांच्या परदेशांक हांवें परतून हाडल्या उपरांत जुदासाच्या देसांत आनी ताच्या नगरांनी लोक हीं उतरां नव्यान वापरतलो. पवित्र पर्वता सर्वेस्पराच्या दयाळायेचें नितिवंत तुजे भितर ठिकाण करून आसा, तोच सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं. आनी ह्या जुदाच्या देसांत आनी ताच्या सगळ्या नगरांनी शेतकामती आनी मेंढरां राखणे आपल्या हिंडां सयत एकठांय जियेतले. कित्याक हांव थकलोल्यांक तांकां गरज तितलें दितलो आनी भुकेन असक्त जाल्ल्यांक खावंक पिवंक दिवन दादोशी करतलो. हांव जागो जालो तेन्ना म्हजे न्हिदेन म्हजें समाधान जालें म्हूण म्हाका कळ्ळें. इस्रायल आनी जुदास. पळयात, हांव इस्रायलाचें घराणें आनी जुदाचें घराणें मनशांनी आनी मेंढरां गोरवांनी भरतलो असले दीस येतात. आनी जशें आदीं तांकां हुमटून काडूंक, मोडून उडोवंक, ओमतीं उडोवंक, तांचो नाश करूंक आनी तांचेर नश्ट हाडूंक हांवें तांचेर दोळो दवरलेलो, तशेंच आतां तांकां बांदून हाडूंक
आनी रोवूंक हांव जोतोन घेतलो, उलयता तो सर्वेस्पूर. एक एकल्याक आपापली मजुरी. बापायांनी आंबट दाखो खेल्यो आनी भुरग्यांचे दांत सणसणले. असली म्हणणी त्या दिसांनी आनीक लोकांच्या तोंडांत मेळची ना. उफराटी दर एक मनीस आपापल्या खुद गुन्यांवा पासत मरतलो. जी कोण आंबट दाखो खातीत तांचेच दांत सणसणटले. नवो कोरार. पळयात, उलयता तो सर्वेस्पोर इस्रायलाच्या घोराण्यांक आनी जुदाच्या घोराण्यांक हांव एक नवो कोरार कांतून दितलो. असले दीस येतात, तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून इजिप्तांतली हांवें भायर काडलोली त्या दिसा तांकां हांवें एक कोरार कांतून दिल्लो. तसलो हो कोरार जावचो ना. जरी हांव तांचो पोती आसलो तरी हो कोरार तांणी मोडलो, उलयता तो सर्वेस्पूर. ना ते दीस पावतोच इस्रायलाच्या घोराण्यांक हांव कोरार कांतून दितलो, तो असो जातलो, उलयता तो सर्वेस्पूर. खोल तांचे भितर हांव म्हजी सुमूर्त कोंचयतलो. तांच्या काळजांचेर हांव ती कांतयतलो आनी हांव जातलो तांचो देव आनी ती जातली म्हजी पोरजां. तेन्ना सर्वेस्पराची वळख घेयात. अशें म्हणून एक एकल्यान आपल्या भावा भयणाक शिकोवपाची गरज आसची ना. ती सगळीं ल्हानां तशीं व्हडां म्हाका वळखतली, उलयता तो सर्वेस्पूर. कित्याक हांव तांचें खोटेपण बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो आनीक उगडास करचो ना. इस्रायल सदां तोखतलो. सर्वेस्पूर दिसा वेळा उजवाड घालूंक सुर्या दिता आनी रातच्या वेळा उजवाड दिवंक चोनरीम आनी नोकेत्रां. तोच सोमदीर उचांबळायता आनी ताची ल्हारां घोंगेतात तशीं करता. तर जाचें नांव सरसक्तिवंत सर्वेस्पूर तोच अशें सांगता. थीर इश्टापलोली ही मांदावळ म्हज्या मुखायली सरोन वचत जाल्यार, उलयता तो सर्वेस्पूर, तेन्ना मात इस्रायलाची संसद म्हजे मुखार सदां काल तोखता तसलें एक राष्ट्र जावंक पावचें ना. वयर आसलोल्या मोळबाचें केन्ना तरी कोण माप घेवंक शकत जाल्यार आनी सकयल्यान पृथ्वेचे बुन्यादीचो केन्ना तरी कोण ठाव घेवंक पावत जाल्यार, फकत तेन्ना इस्रायलाच्या आख्या कुळाक ताणें केलां त्या सगळ्या पासत हांव पोरो घालतलो, उलयता तो सर्वेस्पूर. जेरुजालेम शार धोबाजान बांदोन येता. पळयात, जेरुजालेम शार हानानेल गोपुरांतावन कोणशाच्या धारवट्या पर्यान म्हज्या मानाक नव्यान बांदोन येतलें असले दीस येतात. तेन्ना जोग काडपाचें आनी नव्यान नीट गारेबाच्या दोंगरा पर्यान पावतलें आनी थंय थावन गोहासाचे वाटेर वळोन वेतलीं आनी प्रेतां आनी कचरो उडोवन भरोन आयिल्लें आख्खें फालकें आनी किद्रोन व्हाळाक तेंकून पडटात तीं सगळीं शेतां, मळां, घोड्यांच्या
धारवट्यांच्या कोनशापुर्यान उदेंती वाटेन सर्वेस्पराक समोर पिल्लें जातलें तें आनीक केन्नाच मोडोन वेचना, ताचें घोट्टाण जावचेंच ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.